तरी सिरियसली आमच्या सगळ्या मिनिस्टरांनी जावं आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान हो इश्यू तरी सिरियसली मातसो मनार घेवन त्याचे सोल्युशन व्यवस्थित करचे आणि आमच्या पेडणेकारांक हेचो चडांत चड फायदो जावचो हांव इतकीच रिक्वेस्ट करता. ओके. तुम्ही पळयले पेडणे तालुका नागरिक समिती वेगवेगळ्या विशयाचेर आवाज उठयता आणि आयज एक बैठक महत्वाची आपयली ह्या हॉस्पिटलाचो विशय घेवपाक. काय ठरले सर हे संदर्भात? एक ठरले की मोपा जसो एअरपोर्ट सुरू जालो तेन्ना मोपा एअरपोर्ट जालो म्हणून पेडणेकारान आनंद केल्लो आणि ते जेन्ना मोपाचे जे टेक्निकल भागाक आसलो जो ITI सुरू जावपाचो आसलो तुवें हांगासर तो थंय जावकूच ना आणि थंय जावंक ना जाल्या कारणान पेडणेकार खुबशे फाटी उरले. म्हणजे तेचो फायदो पेडणेकारांक जावंक ना. म्हणजे आयज पळयत जाल्यार 70 इतल्यान आणि बिचोलींतल्यान 20-20 बशी येतात खंय मोपा एअरपोर्टाच्या जाग्यार. तो परत ह्या बाबतीनूय जावचें न्हू. हांगा तर तशें कितें ना. हांगा फक्त पेशंटाचो इश्यू आसा. पूण हांगासरले पेशंट आसात ते पेशंटाक हांगा जर सर्वीस मेळना ते घरा वचून त्या सांगतात मागीर गांवांत कोणाक सांगतले. म्हणून आमी एक अशी कमिटी तयार केल्या की प्रत्येक गांवांतल्यान एक जेंट्स आनी एक लेडीज अशें सिलेक्ट केल्या. सादारण 30 धाकटे गांव आसात आमचे. 20-21 पंचायती एक म्युनिसिपालिटी जरी धरली तरी 30 गांव आसात. ह्या 30 गांवांतल्यान एक मनीस काडला आणि ज्या लोकांची अन्याय जातलो तेणी आपल्या गांवांतल्या कोणाक तरी प्रतिनिधीक आपल्या सांगचे जेणे करून आमकां कळटलें की हांगा डॉक्टर ना किंवा एक्सरे मशीन चलना किंवा अल्ट्रासावंड नाच थंय चालूच ना, ऑपरेशन थिएटरान डॉक्टर येवपाचो बंद जाला. हे अशे सगळ्यो गजाली ज्यो वेळेच लोकांक कळटले नाल्यार 2 म्हयने जाले कोणी लक्षच दिवंक ना अशें जावचें न्हू. आणि परत एकदां मोपा सारकी हेचोय फायदो पेडणेकारांक जावचो ना अशे दीस येवचे न्हू म्हणून ही एक कमिटी काडल्या. ह्या कमिटीक केन्नाच खंय आंदोलन करपाक वयची ना. ही कमिटी फक्त रिपोर्टिंग कमिटी आसतली. आतां आंदोलन करपी कमिटी आसा किंवा जे धरणे दिवपी आसतले ते दुसरे फुडल्या हेतून येतले जेन्ना ह्या लोकां लागीं काम जायना हेंचें सामान आयकना सरकार तेन्ना फुडले. पूण मेन सद्या आमचें इतलें काम आसा ह्या कमिटीचें सुद्दां दोगां सगळ्यांचेंच की जे येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां तें फूल फ्लॅश सुरू जावपा खातीर एका दिसान काय तें जावंक शकना. कित्याक सरकारानूय सांगलां डॉक्टरांची शॉर्टेज आसा. मेन इश्यू आसा डॉक्टरांच्या शॉर्टेजींतलो की डॉक्टराचो जो एग्रीमेंट जाता बॉन्ड आसता तो 1 वर्साचो आसा. तो सरकार कडेन पाठपुरावो करून तो 3 वर्सां किंवा 5 वर्सां मेरेन तरी केलो तरच गोंयांत डॉक्टर आमकां अवेलेबल जातले आणि हे फुडें बरे भशेन चलोवंक शकता सगळीं हॉस्पिटलां. कित्याक CMच्या मते CMाक जेन्ना आमी मेळपाक गेले जाल्यार स्वता सांगलेलें की सगळींच्या सगळीं PHC आसा तेतूंतलीं ऑपरेशन थिएटरां बंद आसात. हे सगळें सांगप तेणी म्हणजे तेणी हेचेर अभ्यास करूंक जाय. पूण आतां आमच्या कमिटींतल्या लोकांनी ठरलें येस आमी तेचेर अभ्यास करतले. तेच्या खातीर योग्य ते असेंब्लीन बील काडूंक जाय किंवा इंडियन मेडिकल कावन्सिला लागीं फाटल्यान लागूंक जाय. तेची सगळी तयारी करपा खातीर एक्सपर्टांक बीन घेवन आमी हेतून फुडें वयता. येस सर, थँक्यू. यस, कितें जालो सर आयज विशय? आम्ही विवेक गांवकर पेडणे तालुका नागरिक समिती तर्फे हे जो तुयेंचो हॉस्पिटल हयसर चालू जावपाचो आसा 30 तारखेच्यान तो हॉस्पिटलाचो जो बेनिफिट्स आसत जे लोकां खातीर ते सारके मेळचे आनी कोणाचेर अन्याय जावचो न्हू. आनी तेच्याय फुडें जे हॉस्पिटलाचे साधन सुविधा आसत जे आमकां सांगले तेच्या प्रमाणे तशेंच फुडें फुडें सगळे वॉर्ड चालू करून ते लोकांक त्याचो सगळ्याचो बेनिफीट जावचो म्हणून आयज आमी हयसर पेडणे तालुका नागरिक समिती तर्फे एक कमिटी काडल्या तुयें हॉस्पिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर सुपरविजन अँड पेशंट्स असिस्टन्स कमिटी काडल्या अफिलिएटेड टू PTNS. सो त्या कमिटीचे अध्यक्ष प्रणव परब म्हणून आसात. उपाध्यक्ष माधुरी गाडगीळ, अजून एक उपाध्यक्ष देवेंद्र परब, अजून एक उपाध्यक्ष नितीन पटेकर आणि सेक्रेटरी म्हणून विनायक कामत यांची आयज आमी हयसर सगळ्यांच्या अनुमतीन हयसर एक कमिटी काडलेली आसा. सो तेच्या फुडें अध्यक्ष आमचे जे प्रणव परब आसात ते बोलतले. हांगासर हॉस्पिटलाचो विशय हो जायते दीस जालो गाजत आसा. तेजेर आमी पळयलें की सरकारान आतां 30 तारखेक ते हॉस्पिटल स्टार्ट करता म्हणून एक आश्वासन दिल्लें आसा आनी तेंच्यांनी प्रोसेस सुरू केला अशें आमकां कळोन येयलां. आनी लोकांनी जेन्ना हांगासर प्रेशर पडलो गव्हर्मेंटाचेर, लोकांनी जेन्ना तो मुद्दो हातीन घेतलो, लोक जेन्ना रस्त्यार देंवले तेन्ना सरकारान खंय तरी तेजी दखल घेवन हे हॉस्पिटल चालू करपाची हें केली. जे जायते कितले दीस बंद कितलीं वर्सां बंद आसले पळय ते आतां सरकारान चालू करपाचें 30 तारखेक केलां. आमचो इतलोच हांगासर इंटेंशन आमचें इतलेंच आसा की जी हांगासर सुविधा लोकांक मेळोंक जाय, जे आमच्या पेडणेच्या लोकांक जी हॉस्पिटलान सुविधा मेळोंक जाय तेज्या खातीर एक कोणाचो तरी लक्ष आसचो म्हणून पेडणे तालुका नागरीक समिती ही जायत्या विशयांचेर जो पेडण्याचेर कितें अरिश्ट येता त्या विशयाचेर पेडणे तालुका नागरीक समिती उबी आसता. सो
तेज्या अंडर एफिलिएटेड टू PTNS ही एक कमिटी आता स्थापन केल्ली आसा. आमची जे कमिटीचें काम आसतलें तें हांगा हॉस्पिटलान आतां 30 तारखेक स्टार्ट जातकूच आमकां खबर आसा सगळ्यो फॅसिलिटीज एका टायमार हांगासर जावपाक शकच्यो ना, कित्याक टायम खूपच कमी आसा. सो आमी ज्यो फॅसिलिटीज चालू जावपाक जाय त्यो चालू करून घेवपाक त्या डिपार्टमेंटाचेर, हेल्थ मिनिस्ट्रीचेर आनी सरकाराचेर कसो प्रेशर हाडूंक जाय, कशे डिमांड्स करूंक जाय, कितें करूंक जाय, लोकांचे जे प्रश्न आसा ते वयर मेरेन पावोवंक जाय. डॉक्टर मेळटात काय ना सगळ्या जाणांक, हांगासर फॅसिलिटीज मेळटात काय ना, वखदां मेळटा काय ना, हे सगळे प्रश्न आसात. तेज्या खातीर आमची एक सब कमिटी आसतली. तेंचो हांगासर तेंचे जे आमचे कमिटी मेंबर्स आसतले, आमच्या जे सब कमिटीचे तेंचे हांगासर काम आसतलें की तेंच्यांनी लक्ष दवरप, हांगासरल्यान रिपोर्ट घेवप आनी तो आमचे मेरेन पावप. मागीर आमी तो खंय तरी एक हायर ऑथॉरिटी कडेन तो हे करून तेंच्या आमचे एक लिंक जातले, जे पेडणेकार जे पावोवंक शकना वयर मेरेन तेंचे आनी सरकारा मदलो एक लिंक जातलो. आनी हांगासर अन्याय जावचो ना आमच्या बारीक लोकांचेर, हो वायट एलिफंट जावचो ना हॉस्पिटल, हेजी आमी काळजी घेतले. आनी फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो बेगीन हांगासर चालू करून घेवपाच्यो, हे आमचे मेन उद्देश आसतले. आणि हेल्थ मिनिस्टराची बी काय भेट घेवपाची बी थारला कितें? हय, तशें आमचो एक विचार आमी मांडलेलो. आनी म्हाका दिसता अजून पिक्चर क्लियर हांगासर ना की 30 तारखेक एक्झॅक्टली कितें स्टार्ट करता ते. म्हणून आमी ट्राय करतले की हेल्थ मिनिस्टराक आनी आतां लिंक GMCक केला तेंच्यांनी ते अशें म्हटलां. सो आमी डिनाकूय वचोन मेळपाची एक ट्राय करतले. येता त्या दिसांनी आमी एक डिसायड करतले आनी हांगासर एक कमिटी काडल्या. जायतीं नांवां येत आसा अजून पासून. आतां आमी डिस्कशन चालू आसतना पासून खूब नांवां येयल्या हांगासर. सो एक डेलिगेशन वचोन तांकां मेळोन आमी एक क्लियर विचारतले की केन्ना मेरेन स्टार्ट जातले एक्झॅक्ट आनी कितले तुमी हांगासर कसल्यो फॅसिलिटी दितले की पेडणेकाराक हांगाच्यान GMCन वचपाची गरज पडची ना. हेजेर तुमी आमकां हांगासर सोल्युशन दिवपाचें इतलें म्हणून आमी डिमांड करतले. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर. तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.